कोण शेअर करिना आणि हे शेअरिंग करपाक उठल्या म्हणजे हेची कसली आवड ती आतां खबर ना आमकां. सो हांव रिक्वेस्ट करिना सीएमा आतां रिक्वेस्ट करना कित्याक म्हाजें एक्सपेक्टेशन तेजे वरसून काबार जालां. आतां जर कोणाक जर ती म्हादय जाय ती लोकांनी उठचें पडटलें. दुसरी गोष्ट ती म्हादय जाय जाल्यार नॉन पॉलिटिकल मुवमेंट आसचें पडटलो. एक गोंयकारांनी जे डिपेंड आसा आनी इनडायरेक्टली डिपेंड आहा पळय तेंच्यांनी उठचें पडटलें आनी म्हादय ही सेव करची पडटली. तेंचेर पॉलिटिशियनांचेर खंयच्याच डिपेंड रावपाचें ना. ते फक्त पॉलिटिक्स खेळटा इतलेंच म्हाका सांगपाचें आहा. देव बरें करूं. काल सीएमाची प्रेस जाली. ती प्रेस जी जाली ते आमी एक व्हिडिओ व्हायरल जालो आनी तातूंत हांवें म्हणलें की सीएम शूड कम आउट ओपनली आनी ही हॅज टू क्लियर हिज स्टँड विदीन 24 hours. सीएमाचो कालचो प्रेस पळोवन अशें लक्षात आयलें की सीएम सुद्दां प्रॉपर होमवर्क करून येना. एकंदरीत ताजो प्रेस जो आशिल्लो तो फ्रस्ट्रेशनाचेर असो ताजो प्रेस आशिल्लो आनी ह्या फ्रस्ट्रेशनाक तो मोठ्यान सुद्दां उलयतालो. तावान मोठ्यान उलयतालो कारण सुशेगाद प्रेस घेवंक जाय आशिल्ली. लोकांक समजूंक जाय आशिल्लें प्रेसाचे जे प्रश्न येताले तांणे वेवस्थीत आन्सर करूंक जाय आशिल्ले. एम्प्टी वेसल्स मेक मोर नॉयज अशी म्हण आसा इंग्लिशीन. तो आवाज सध्या करता. एक्शन जावपाक जाय. एक्शन जायना तांची. आनी कालच्या प्रेसान सेल्फ गोल्स करीत रावलो. ताजे उदाहरणां तुमकां एक दिता. सेल्फ गोल कसो करपाक लागलो. काल प्रेसा कडेन उलयता आसतना ताणें म्हणलें की द देन मिनिस्टर ऑफ WRD 2006-2007 जो आशिल्लो ही इज रिस्पॉन्सिबल. थंयचो त्या वेळचो मुख्यमंत्री रिस्पॉन्सिबल. त्या वेळार WRD मिनिस्टर कोण आशिल्लो? त्या वेळार WRD मिनिस्टर आशिल्लो तो आतां आसा तोच आसा फिलिप नेरी रॉड्रिग्स. सो दॅट मीन्स ही वॉज नॉट सिरियस आनी त्याच हांकां घेवन तो आज बसला. दुसऱ्या ताणें म्हणलें काँग्रेसीक तूं दोश दिता. ओके, आतां भारतीय जनता पार्टी सद्याच्या तुज्या सरकारान कोण आसात रे? सगळे काँग्रेसवालेच भितर भरल्या. त्या वेळार जे आशिल्ले तेच आतां हांगा आसा. बॉटल जी आसा तीच आसा. सोरो मात्र बदलता. बॉटल इज न्यू बट भितरलो सोरो जो आसा तो तोच आसा. सो हाव सिरियस यू आर अबाउट म्हादय जेन्ना तोच WRD मिनिस्टर तेन्नाय आशिल्लो आनी आतांय आसा. त्या वेळारूय तो आशिल्लो आनी आतांय तोच WRD मिनिस्टर आसा. सो वी वॉन्ट दॅट तुजो WRD मिनिस्टर जो आसा इज नॉट सिरियस अबाउट म्हादय. ताजो एक स्टेटमेंट येना. Immediately you have to sack him. We demand that you sack Philip Neri Rodriguez because he is inactive as far as WRD is concerned. And म्हादयचो तो प्रोटेक्ट करपाक शकना. So we demand that. सीएमान कालच्या प्रेसाक दुसरें म्हणलें की 2012 फर्स्ट टाइम ते तांच्यांनी स्ट्रॉंगली अपोज केलो आनी पहिल्या फावट भारतीय जनता पार्टीन मोठ्या प्रमाणात म्हादयचेर आवाज केलो. एक म्हाका लक्षात हाडून दिवंक सोदता हांव की त्याच वेळाच्या त्याच काळान एक पत्र वता टू येडियुरप्पा आनी त्या पत्रान येडियुरप्पा एट दॅट टायम ही वॉज आतां तो मुख्यमंत्री त्या वेळार तो प्रेसिडेंट ऑफ द पार्टी आनी हांगासरलो मुख्यमंत्री एक पत्र बरयता ताका की वी आर रेडी फॉर शेअरिंग. हेच तुमचे जे तुम्ही सांगता की आम्ही ऑब्जेक्शन नेखान केले फॉर दीस हेच तुमचे ऑब्जेक्शन आशिल्लें तें. ताच्या नंतर हे लेटर जेन्ना वता हांव नमूद कित्याक करता स्पेशली हे आफ्टर दीस लेटर सगळे जे म्हादयच्या बाबतीतले जे प्रकरण आसा ते बदलत वता. 2014 एक इंटरिम ऑर्डर येता आनी त्या इंटरिम ऑर्डराचेर कितें म्हणटा की कर्नाटका हॅज टू प्रोड्यूस अ DPR. तोपर्यंत तो स्टेटस को आसतलो म्हणून हे लेटर वता. हे लेटराच्या नंतर इन
2018 एक अवॉर्ड डिक्लेअर जाता आणि तो अवॉर्ड मुख्यमंत्र्यांनीच काल म्हणला की नोबडी ऑब्जेक्टेड टू दॅट अवॉर्ड आणि एव्हरीबडी वॉज सेलिब्रेटिंग. येस, 2018 कोणाचें सरकार आशिल्लें? कोण आशिल्लो तेन्ना? मुख्यमंत्री तुमचो. तूं तेन्ना स्पीकर आशिल्लो. कित्याक आवाज केले ना त्या वेळार त्या सरकारान? दॅट मीन्स यू आर ऑल्सो एन्जॉयींग. आनी तातूंत तो म्हणटा इट वॉज अ डेंजरस ऑर्डर. ताच्या नंतर हाव ही हॅज डन अ सेल्फ गोल ताजेर तुमकां सांगता. तो अवॉर्ड नोटिफाय करपा खातीर कर्नाटका गव्हर्नमेंट सुप्रीम कोर्टान पिटिशन फायल करता आनी त्या पिटिशनाक गोंयचो कावन्सील जो आसा तो रिस्पॉन्ड करिना. तो ते प्रेझेंट आसा पूण तो रिस्पॉन्ड करिना ताका. हे आमी लास्ट तुमकां याद जातलें आमी हे मेन्शन केल्लें आमच्या प्रेसाक की तो दातार एडवोकेट दातार कितके क्वायट ताणें रिस्पॉन्ड केलो ना. फॉर वॉट? वाय? आनी तो नोटिफाय जाता. नोटिफाय जातकच आमी बोवाळ मारता. आमी बोवाळ मारतकच गोवा गव्हर्नमेंट ती नोटिफाय स्टे हाडपा खातीर तो पिटिशन फायल करता. ते पिटिशन भायर पडटा. म्हणजे एका बाजू तूं त्या पिटिशनाक नोटिफाय जाल्लो जो आसा अवॉर्ड ते ऑब्जेक्ट करच्या सांगून ताका ऑपोज करच्या सांगून तूं थंय तुजो कावन्सील जो उलयच ना आनी नंतर तूं तें स्टे हाडपा खातीर तूं पिटिशन फायल करता. ही दुतोंडीपणां न्हय? हेच तुजें जें म्हादयचेर प्रेम आसा असो म्हाका ताका प्रश्न करपाचो आसा. दुसरें तो म्हणटा 2018 हो जो अवॉर्ड जेन्ना डिक्लेअर जालो गव्हर्नमेंट शुड हॅव चॅलेंज दॅट म्हणून. त्या टायमार मुख्यमंत्री आशिल्ले मनोहर पर्रीकार. दॅट मिन्स इनडायरेक्टली तूं अशें म्हणटा की पर्रीकारान म्हादयचेर ब्लंडर केलें. यू आर ऑल्सो इक्वली रिस्पॉन्सिबल फॉर दॅट. कारण तूंय तेन्ना आमदार आशिल्लो. तुवें आवाज करूंक जाय आशिल्लो. तुवें आवाज केलो ना. हास्यास्पद गजाल जेन्ना तो काल उलयता आसतना सांगतालो आनी ओदोळ मेन्शन केल्ल्या ताच्या प्रमाणे सुरज नांद्रेकारान ताका काल एक प्रश्न विचारलो की आपूण म्हादयचेर गेलो, आपणे थंयचे फोटो काडले, आपणे थंय पिक्चर्स काडले थंयचे आनी आपल्या कडेन ते रेकॉर्डार आसा. तर त्या वेळार मुख्यमंत्री म्हणपाक लागलो येस आतां आमी ताजेर खंय पिटिशन फायल करता. आमी इंटरव्हेन्शन फायल करता. समथींग कंटेम्प्ट फायल करता. सॉरी या तूं तो पर्यंत उबी आशिल्लो. तुमचे कडेन जेन्ना ताणें म्हणलें की WRDचेच लोक आपल्या कडेन ते फोटोग्राफ्स मागता दॅट मीन्स तुजें WRD जे आसा इज इट वर्किंग ऑन म्हादय? आर इज दे सिरियस? कारण आमकां अशें कळना की जास्त करून जे WRD बसल्यात पळय दे आर ऑल फ्रॉम कर्नाटका सायड. जे ऑफिसर्स आहात ते गोंयकार कोण आसा ते ऑफिसर्स? वेदर दे हॅव इंट्रस्ट इन गोवा हो पळोवचो पडटलो. आनी हांव वालोर दिता प्रेसाक की प्रेस कंटिन्युअसली जो आसा प्रेस सध्या गव्हर्नमेंटाक फीड करता. प्रेसा कडल्यान न्यूज गव्हर्नमेंटाचे ऑफिसर्स कितें करतात? मुख्यमंत्र्यान हाजेर लक्ष घालूंक जाय. तूंय इनएफिशियंट आनी तुजे जे कशें आसा नेत्याक पळोवन बाकीचे वागतात. नेतोच जेन्ना इनएफिशियंट आसा, मुख्यमंत्री जेन्ना इनएफिशियंट आसा तेन्ना बाकीचे कितें काम करतले ताच्या हाताचो कितें मंत्री? तसोच WRD मिनिस्टर हो इनएफिशियंट, इनएक्टिव्ह. ताका लागून हांव परत एकदां तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगता की तो आतां कंटेम्प्ट पिटिशन फायल करता बोवाळ जातकच. 10 ऑगस्ट म्हाका याद जाता ह्या वर्सा 10 ऑगस्टाक आमी प्रेस घेतिल्ले आनी प्रेसाक सांगिल्लें आमी की उदक डायवर्ट जालें. सौंदत्ती डॅम भरता जो भरनाशिल्लो, मलप्रभेन उदक भरपाक लागलें जें भरनाशिल्लें तेन्ना आमी सांगिल्लें की वॉटर डायवर्ट जावपाक लागला म्हणून. त्या टायमार तरी एटलिस्ट तुवें लक्ष घालूंक जाय आशिल्लें. जेन्ना पेपराचेर आयलें तो पर्यंत तूं रावता. तुजे कडेन कांय डॉक्युमेंट्स ना. पेपरा कडेन येतकच मागीर तूं आतां म्हणटा आपूण कंटेम्प्ट आनी तुजे कडेन रेकॉर्डिंग ना. तो रेकॉर्ड प्रेसा कडल्यान मागता. ही स्थिती जाल्ली आसा. सो हाव सिरियस यू आर अबाउट म्हादय हें आमकां लक्षांत येता. काल तो तावा तावान सांगतालो हय म्हज्या आवय पेरोस म्हाका व्हडली. तुजे कडेन डॉक्युमेंटेशन खंय आहा रे?
तू प्रेसाक मागता आनी तू काल प्रेसानूच सांगला मरे तुवें. सो यू आर नॉट एट ऑल सिरियस अबाउट म्हादय. तू पयलीं नाशिल्लो, तू आतांय ना. तू फक्त प्रेसा फुडें येता आनी आपूण सिरियस आसा इतलेंच सांगता. तुजे कडेन तें काम जायना. तू इनइफेक्टीव आसा अशें आमकां म्हणपाचें आसा. सो फर्स्ट ऑफ ऑल तू प्रूव कर जे आमकां डावट आसा. इट इज नॉट तू जर प्रूव करपाक आशिल्लो पयलींच प्रूव करतलो आशिल्लो. सो वी डिमांड फर्स्ट टू सॅक कर WRD मिनिस्टर फिलीप नॅरी, ताका सॅक करचो पडटलो. येता त्या काळान, येता त्या ऑक्टोबरान लास्ट टायम आमी सांगला की आमी ऑक्टोबर म्हयन्यान प्रत्येक आमदारा कडेन वतले. आतां पर्यंत 5 आमदारांनी आमकां सांगला की पूर्ण पाठिंबो आसा म्हणून. ती नांवां तुमकां लास्ट टायमूय सांगल्या. रेजिनाल्ड बाबान सांगला, प्रेसाक घेवन ताणें सांगलें की येस वी सपोर्ट, आय सपोर्ट दीस. ताज्या नंतर पयर व्हायस प्रेसिडेंट ऑफ जो आयल्लो गोवा फॉरवर्ड, ताणें सांगलें की आपल्या 3 आमदारांचो सपोर्ट आसा. आनी आय पर्सनली स्पोक टू रोहन बाब, परवरीचे आमदार, आनी ताणें आपलो सपोर्ट म्हादय खातीर, मुवमेंटा खातीर दिल्लो आसा. रेस्ट 35 इन्क्लुडींग मुख्यमंत्र्या कडेन सुद्दां आमी वतले आनी मुख्यमंत्र्याक आमी जे काही प्रश्न विचारतात ताणें दिवचे पडटले, वीच वील बी रेकॉर्डेड. सो आतां ह्या म्हयन्या पासून आमचें तें सुरू जावपाचें आसा. धन्यवाद. जर बाबा whatever issues or कितें आयज पासून जाला जायत, though whatever statements might have come from the chief minister, do you think so we still have options available or after already it is gone out of our hand? No, we still have options because now the Karnataka government has played dirty during the lockdown period. They have taken advantage of the situation and they have broken open the seals, okay, which the Supreme Court had directed them to seal the canal, which they had done before the lockdown. Okay, now they have defied the Supreme Court. So immediately at the action given, courtache intervention given, the whole thing status quo has to be restored, and that it can be done. It has to be done. It has to be done on a war footing. What So- what would be your message to this press media, to the chief minister who says contempt petition file kota, because you are a historian, you know the subject very well. What would you like to suggest or give your advice in this issue to the chief minister? My advice would be that first of all, as Ravi has stated, that the CM should visit the site immediately that with the delegation of the Water Resource Ministry, okay, Magir, so this contempt petition file केले आणि that already the case is there, they will not care about it. So हे visit करून delegation हे करून सुप्रीम कोर्टाचे इंटरव्हेन्शन घेऊन जे गव्हर्नमेंटाची जी केस आसा तातून इंटरव्हेन्शन घेऊन it has to be stopped immediately. But why this has not taken place, I don't understand. Why has the CM not reached there? Why has the Water Resource Minister not reached there? Because of pandemic, everywhere else they are going. Now they will give this because of this situation, we are not going that side, crossing over because of this situation. But no, this is a very crucial, just like Corona, this is also very dangerous to go. So आता stop करपाक जाय ते. Otherwise it will continue. आणि म्हाका जे कर्नाटकात जे कॅनल्स बांधल्या पळय, ते स्वतः बांधले आपण पळय, ते आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान. तेंच्यांनी परमिशन घेतलेले काय? ना we had filed a case. घेवंक ना. ना So घेवंक ना. इल्लिगलाक केन्नाच कोणूच सपोर्ट करिना. सो सुप्रीम कोर्टान हेचेर लक्ष घालपाक जाय. आनी सुप्रीम कोर्टूच आमकां जिखून दितलो. फुल म्हादय जर वाटयतलो जाल्यार सुप्रीम कोर्टूच जिखून दितलो. ते प्रेझेंटेशन तशें करपाक जाय. This is the second step. खंयच्याच आजून पासून एका मंत्र्यान संत्र्यान जाल्यार खंयच्याच आमदारान खंयच्याच गव्हर्नमेंटान प्रेझेंटेशन तशें करूंक ना. कित्याक तेंचें सेटींग कर्नाटका कडेन आसा म्हणून हें करूंक ना. तेतून वायल्ड लायफ सँच्युरी आसा म्हादयचे ते कॅनल केल्या पळय, ते लोकांचो कणकुंबीचो ओपोज आसा, तेका देवूळ आसा, हेरिटेज देवूळ आसा थंय. आनी तरी पूण तेंच्यांनी कॅनल बांदले म्हणजे इल्लिगल. तेंकां हेची एनओसी जाय पडटा, एनवायरमेंट मिनिस्ट्रीची एनओसी जाय पडटा. एनओसी आसा कितें ना? No, NOC now. Madhya Bachao Abhiyan, we had moved the court and on 2nd August 2018, आमका सुप्रीम कोर्टा कडल्यान डायरेक्टिव्ह आयलं की the Karnataka government, we had filed a case, Madhya Bachao Abhiyan, filed a case saying that environment ministry चे clearance घेवन आशिल्ले ताणी and they were going ahead. So सुप्रीम कोर्टान तेन्ना फर्स्ट स्टे हाडिल्लो की तुमकां विदाउट एनवायरमेंट क्लियरन्स तुमकां हे करपाक मेळना म्हणून. So ते फर्स्ट, it is illegal actually, it is illegal.
And Central Environment has not given the permission. They have not taken rather. Now, it's all because of this 27 MPs that the Karnataka government gives to the center. I feel that is the thing. Because politically they enjoy a better clout than we. Politically we are very negligible. Giving just 2 MPs, so Goa's prospects are negligible. Goa is not at all considered important. So because of that reason, आणि तांचो गव्हर्नमेंट सेंटरा कसा कळमे सो दॅट इज द आय थिंक दॅट इज द रिझन गोंयाकडे आणि एक स्ट्रॉंग लीडर ना गोंयाकडे फेसूच ना एक स्ट्रॉंग लीडर जाय आशिल्लो हू कॅन एक्चुअली गोंया खातीर वावुरचो गोंयचो इंट्रस्ट घेवन Like strong leader, like? आणि आमचे एमपीज Strong- हॅव नॉट डन दिस जॉब Strong leader like? Strong leader like? strong leader like might be previously as Manor Parrikar आशिल्लो he was having little ताचेर एक हे आशिल्लें वर्चस्व आशिल्लें पण तोय सबसिक्वेंटली हळू करून ताचें जें आसा तोय मातसो भावत गेलो ताणें बरयलें न्ही लेटर येडियुरप्पा वी आर रेडी फॉर शेअरिंग पण लिडर्स कशे आसा तुका न्ही गोंया बद्दल प्रेम आसपा जाय तो लिडर म्हणून येता तुज्या गोंया बद्दल गोंयच्या लोकांक खातीर प्रेम आसपा जाय हांकां खंयच्या एका मंत्र्याक जाल्यार एमएलए खंयच्या गोंया बद्दल प्रेम आहा गोंयकाच्या लोकां बद्दल प्रेम आहा दाखोवन दिवचो जर तेंचो प्रेम जर आसलो त्या लिडरांचो जाल्यार हे इतले म्हादयचे डिस्प्यूट इतले म्हणजे प्रेम असले ना असले ते काय फरक पडना मेन थिंग इज आमकां म्हादय डायवर्ट केली जे आतां केलां ते सीएमान थंय इमिजिएटली वचून वॉटर रिसोर्स फूल डेलिगेशनाक घेवन इंजिनियर्सांक घेवन सगळ्यांक घेवन सुप्रीम कोर्टाचें इंटरव्हेन्शन घेवन स्टॉप करपाक This is the immediate action we demand. As far as Karnataka is concerned, when it is a question of water, whether it is with Tamil Nadu or with Goa, as far as Madhya is concerned, they are united politically. आपले affiliations बाजूक धरून they come together for water. हे आम्ही पळयना पयलीं पासून. पण तशें गोंयांत दिसून येना. गोंया बीजेपीचो हिडन अजेंडा वेगळो सेंटरा कडेन सेटिंग हाजे कडेन सेटिंग बाकीच्यांचो आनी कितें अजेंडा पण आमी एका प्लॅटफॉर्माचेर येवपाक जाय वी शूड कम टुगेदर एवरी नाव एंड देन आमी सांगता की पार्टी एफिलिएशन तुमचे बाकीचे बाजूक जोरात लेट्स कम ऑन वन प्लॅटफॉर्म फॉर वॉटर फॉर म्हादय पण अजून पर्यंत ते जायना दॅट इज वॉट हांव म्हणटालो की काही लिडरशीप जाय पडटा थंय प्रल्हादजी जोशी आसा तांचो जो आतां मायन्स मिनिस्टर आसा ताची लिडरशीप पळयात तो कसो म्हादयचो पाठपुरावो करता येडियुरप्पा थंयचे मुख्यमंत्री आसले ताजे एटिट्यूड पळयात तुमी आनी आमच्या गव्हर्नमेंटा जाय आमच्या सरकारांतलो कोण उलयना तो पळयात म्हाका कोण उलयना सरकारान आसून सुद्दां ते तांचे दिस इज वॉट एज अ लिडर हांव जेन्ना म्हणटा की आमकां स्ट्रॉंग लिडरशीप जाय तशी जाय आशिल्ली युनियन